दिवचलेतल्या प्रशासकीय इमारतीचो बरोच काळ वाट पळोवपी प्रकल्प 2027 मेरेन पुराय जावपाची शक्यताय मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायली। या प्रकल्पाचो अदमास खर्च 80 कोटी आसा। तशेंच सगळे सरकारी कार्यालयांत एकूच छप्परा खाला हाडपाचो हेतू हे नवे इमारतीचो आसा, अशें मुख्यमंत्र्यान मुखार सांगलें। पळयात महेश गोवेकराचो रिपोर्ट। खूबशीं वर्सां प्रतीक्षेन आशिल्लो दिवचलचो एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक जो हांगा जावपाचो आसा तो आतां बेगींतल्या बेगीन जातलो अशें दिसता, कित्याक तर कालूच मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ह्या जाग्याची पळोवणी केली। तशेंच तांणी म्हटलां की बेगींतल्या बेगीन हांगासर बुन्यादी फातर बसयतले आनी 27 पर्यंत हो प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाचो सरकारचो टार्गेट आसा अशें तांणी म्हटलां। ह्या जाग्याचेर 5 मजली बिल्डींग येवपाची आसा, तातूंत सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसीस तशेंच एक ऑडिटोरियमूय येवपाचो आसा, तातूंत 800 खुर्च्यांची वेवस्था आसतली अशेंय तांणी म्हटलां। सादारण 80 कोटी मोडून हो प्रकल्प उबो रावतलो अशी तेंच्यांनी म्हायती दिल्या। हो जो प्रोजेक्ट आसा तो खुबशीं वर्सां लटकत उरलेलो आनी आतां तो जातलो अशें दिसता, कित्याक तर मुखेलमंत्र्यानूय बेगींतल्या बेगीन जातलो अशें म्हटलां। ह्या जाग्यार पयलीं ओल्ड पुलीस स्टेशन आशिल्लें आनी ही पोर्चुगीज कालीन बिल्डींग आसल्या कारणान आतां तेचे छप्पर तशें आनी कितें काडपाचें काम सद्या चालू जाल्लेलें आसा आनी हो जागो क्लिनूय जातलो आनी हांगा एक बऱ्यापैकी बिल्डींग दिवचलकारांक मेळटली, कित्याक तर ही एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डींग आसल्या कारणान दिवचल तालुक्याचें सगळें कामकाज हांगाच्यान चलता। तातूंत मामलेदार ऑफीस तशेंच बाकीची गव्हर्मेंट ऑफिसां येतली अशें कळटा, कित्याक हो जी ओल्ड बिल्डींग आसल्या कारणान हांगासर जागोय बऱ्यापैकी आसा आनी एक बऱ्यापैकी बिल्डींग तशें ऑडिटोरियम दिवचलकारांक मेळटली अशें दिसता। टेक्निकली मामलेदार हे तिन्ही ऑफिसांनी हांवें भेट दिली। म्हणजे बरोबर आमचे दिवचलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये, मयेचे आमदार बाप्पेमीत शेट, आतां सध्या दोगूय मामलेदार हांगासर आसात। ITआतलो रिव्ह्यू घेतलो, पॉलिटेक्निकातलो रिव्ह्यू घेतलो आनी येवन हांवें मामलेदार ऑफिसान आमी न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डींग फाटल्यान आमी बांदता। एक्झिस्टींग फाटलें ओल्ड पुलीस स्टेशन आसलें तें पूर्ण डेमॉलिश करून नवीन ब्लॉक approximately 80 crores of rupees. The project actually ground plus 5 building. Okay, initially first stage itself ground plus 2, 3. ही बिल्डिंग कंप्लीट करपाचो ताजोय फाउंडेशन स्टोन जाता तितके बेगीन घालतले। मामलेदार ऑफिसाचो रिव्ह्यू घेता आसतना तांचो शॉर्टेज ऑफ स्टाफ तांच्या खातीर कितें आसा आनी पेंडींग केसीस हाजो रिव्ह्यू घेतलो। तांकां जाता तितक्या बेगीन HR कॉर्पोरेशनांतल्यान आमच्या जो सेक्युरिटी आसतले, हाऊसकीपिंग आसतले, बाकीचे ज्युनियर असिस्टंट अशे स्टाफ दिवपाचे ठरले। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।